देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक सस्नीक जिवीत म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां सवालां कांतयतात. आमच्या मनांत जायत्यो फोटी भरल्यात आनी सस्नीक जिविताचे विशांत जायत्यो फोटी सैतानान आमच्या मनांत घाल्यात. हें जिवीत आमच्या मरणा उपरांत प्रारंभ जावचें जिवीत म्हणून आमी चिंता, पूण जेजू क्रिस्त आमकां तें स्पश्ट करता आनी सत तुमकां सुटका दिता म्हणल्या बरी हे उतार आमकां सांगता सस्नीक जिवीत म्हळ्यार सरपदवेदार बापाक आनी ताणें पाठयलेल्या ताच्या पुताक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक जाणा जावचेंच सस्नीक जिवीत जावन आसा. आनी जाणा जावंकूच हें जिवीत आमकां दिलां. जो कोण नव्यान जल्मता ताका हें जिवीत फावो जाता. आनी जो कोण ताच्या आत्म्याक घेता ताका मात्र बापाक आनी पुताक वळखूंक जाता. आनी जेजू क्रिस्त तेंच म्हणटा, संवसारांत हांवें तुमकां विंगड केला म्हणटा. आज जो कोण देवाची सुवार्त आयकता, जेजू क्रिस्ता विशान ती बरी खबर आयकता, ताचे थंय तो भावार्थ येता. आमकां देवाची उतरां ह्या संवसारांत मेकळीं करतात. आमकां देवाची उतरां पातकांतावन नितळ करतात. आमकां देवाची उतरां ताच्या संतोशान भरतात. आमकां देवाची उतरां ताच्या आत्म्याक हाडटात. आमकां देवाची उतरां त्या सस्नीक जिविताचो अनुभव दितात. तर सस्नीक जिविताचो अनुभव म्हळ्यार हेंच जावन आसा. आमच्या भितर भावार्थ येता, आमच्या भितर नवें जिवीत येता, आमच्या भितर तो आनंद भोगूंक जाता, आमच्या भितर संवसाराची निरीक्षा नास जाता. आमी संवसारांत मेकळें जाता, संवसारांत पयस जाता, आमचे थंय भावार्थ भरता, आमचे थंय भावार्थ भरले वरवीं आमचे थंय धैर्य भरता, आमच्या सांगाता बाप सदांच आसा म्हणली खात्री आमकां जाता. हेंच सस्नीक जिवीत जावन आसा. आनी आमचें जिवीत प्रारंभ जाता. आमचें जिवीत आखेर जायना, नव्या जिविता वरवीं आमचें जिवीत प्रारंभ जाता तें सस्नाक मन धरून वता. आनी हें जिवीत ह्या संवसारांत आसतनाच हांवें जोडूंक आसा. म्हज्या प्रयत्नांनी बगर शुभ वार्ता आयकून तें सस्नीक जिवीत म्हजें जाता. आनी त्या सस्नीक जिविताचो वांटो जावंक आम्हा सर्वांकी आज जेजू क्रिस्त आपोवन आसा. आमेन.